मॅडम म्हादय नेमलेली हा हेवटेन दिवचे की तेवटेन दिते ताका लागून एक कमिटी फॉर्म केल्ली हा। आता ही कमिटी कोणी फॉर्म केल्या आणि कशी फॉर्म केला हेच्या बद्दल सांगू शकता? कमिटी जेन्ना आता कोर्टान तांकां सांगलें की सारकें कितें तें हाड खंयचेच गव्हर्मेंट सारकें कितें आन्सर करिना तेन्ना कितें आसा तें सारकें कितें पण जे कमिटी थंय भोंवल्ले पळय राजेंद्र केरकरान सरळ सांगलेलें आसा की ते जे लोक अहवाल दितले पळय जे माहिती दितले पळय तेंच्यांनी ना त्या गांवांनी भोंवंक ना त्या लोकांची चौकशी करूंक ते उदक कशें पितात ते जियेतात का मरतात हे पळोवपाक ते गेले ना म्हणून राजेंद्र केरकरान सरळ डडडीत आरोप केल्लो आसा तेंची पुरुकूच ना म्हणजे हेचो अर्थ तो भोंवता रानात ताका खबर आसा हे वचोकूच ना हेंच्यांनी कितें केलां तो पळय आमचो बदामी आहा पळय तो आमकां बदनाम करपाकूच रावला आनी काय ना तेका एकदां कशी करून ती म्हादय आपल्या गांवांत वेल्ली जाय म्हणून तो एक्सटेन्शन करून ह्या सरकाराचे मिनिस्टर शिरोडकर आणि कोण आसा पळय न्हू तांकां सगळ्यांक बुलोवन आज्जेचो बटवो दिवन हे सगळें केलें कितले एडवोकेट काडले रे हेंच्यांनी एडवोकेट काडले कितले लाखांनी हांकां पयसो मोडटा कोट्यांनी एडवोकेटांक पयशे मोडटा पूण कितें आसा अजून पर्यंत येयली 95% ऑलरेडी तेवट्यान गेली तांकां बरें आमकां हेचे दर्यान उदक आसा पळय हे हांकां खपता आमकां उदकाची गरज ना म्हणटा हे जर उदक डायवर्ट तेवटेन केले कर्नाटकाक जाल्यार गोंयकारांक काय फरक पडचो ना म्हणटा कारण कितें ते दर्यान बेले कॅसन घालून दवरल्या मरे हागलेले मुतलेले उदक तूं आमकां पिवपाक लायता तूं जाय जाल्यार व्हर मरे ते पायपान तुज्या गांवान व्हर हांव म्हणटा अशें ही आमचे हे पळय आसा कॅसिनो सोडलेले आसा ते उदक आसा तांकां दिसता चारी वाटेन दर्यो आसा गोंयान भरपूर उदक आसा म्हणून पण जे उदक पिवपाचें आसा ते उदक खंय आसा जे पिवपाचें उदक आसा ना एक म्हादय आमकां जर येयना महाराष्ट्रान सुद्दां सांगलें हो म्हादय जर गोंयान येयना आपल्याकूय त्रास पडटलो म्हणून म्हादय गोंयान येवप तांकांय बरें आनी आमकांय बरें हेजे मेल्लेचे कर्नाटकाचे पडला पाड उठसूट आमच्या फाटल्यान लागला की म्हादय व्हरोंक जाय म्हणून हा आनी हांकां कितें आहा थंय बी बीजेपी सरकार येवपाक जाय म्हणून ही सगळी नाटकां चल्ला आनी काय न्हू हे गजकरणाचें राजकारण करता हे जे सरकार आसा पळय ते गजकरणाचें राजकारण करता लाखांनी तांकां एडवोकेटांक मोडले पण आन्सर कितें झिरो शेवटी अहवाल दिवचो म्हणून कोणाक कमिटी नेमली तेंच्यांनी हाडले झिरो खंय बसून रिपोर्ट बरयलो चीफ मिनिस्टर बंगल्याचे का शिरोडकराच्या घराचे का पांगावाच्या ऑफिसात थंयच बसून अहवाल बरयलो आनी व्हरोन दिलो तूं गेलो लोकांक मेळो कोण ते नज नासलेले ते गेल्ले वचून आपणे अहवाल दिलो म्हणटा ते अरे म्हादय आमकां जाय हा आमकां दिली देवान दिल्ली तुमी व्हरोन आपल्या हड्ड्याक दवरपाक कित्याक तुमचें कितें मागून हाडला आमी हा तुमकां जर देवान दिवपाक जाय आसलें ते पयलींच दितले आसले तुमी आतां ही सगळी नाटकां करून तुमचे राजकारणाची खुर्ची करून तुमी दुसऱ्यांक त्रास करता ते वाळपयच्या गांवांनी भितर वचून पळया कितले लोक जानेवारी पासून उदकाक तरसता झरे बिरे सगळे सुकल्या लोक पयलीं झऱ्यांनी न्हावपाक वयताले ते सगळे जाले 75-80% लोकांक उदक थंयसर ना हा कशे कट्टेनी अशे करून कळशे भरता फुटले तुमचे दोळे त्या लोकांचो अहवाल घेतलो ते गांवान रावपी धनगरांक ते कोण लोक म्हणजे अशे जंगलान रावपी लोक असता त्या लोकांक विचारले काय विचारनासतना अहवाल काढला आनी दिल्या म्हादय डायवर्ट केलेले काय गोंयाक फरक पडचे ना तुम्ही तसले हे दिवन आमचे पाड केला पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक लेटर धाडले मागीर तुमी हे आनी एक कितें हाडले आनी आतां हो अहवाल हाडला तुमचे आदोगाद हांगा ते पडले पाड तेंचे काय जायना सगळे अशी नाटक करता हे गजकरणाचें राजकारण जाला आनी म्हादय काडली दिली हाड्याक जाले कल्याण जालें हेंचें। मॅडम तुम्ही जेन्ना सांकले विडी जो व्हडलो हें जाल्लो प्रोटेस्ट म्हाका दिसता शेंकड्यांनी लोक येयल्ले आनी तुमी मशाल सुद्दां पेटयल्यो आनी खूब जाणांचो प्रतिसाद तुमकां मेळ्ळो आनी अशें दिसून येयल्लें की म्हादय आयजूच येतली आनी सरकार आपले कान उकडे करून दोळे उकडे करून म्हादय गोंयान हाडटलें अशें दिसलेलें कितें आसा न्ही सरकार खुर्चेचो बळ दाखयता लोकांक खुर्चेचो बळ दाखयता ते पळयना येतली म्हादय आपली असेंब्लीन काडटा म्हजी आवय ती म्हणटा पण त्या आवयचो कितलो अपमान करता आतां कमिटी काडल्या ते बी तांकां जाय तशेंच बरोवन हाडला कमिटीन ना गांवांतल्या लोकांक विचारूंक ना कितें करूंक ना आनी अहवाल कितें बरयला ह्या मिनिस्टरांक जाय तेच बरयला ह्या सरकाराक कितें जाय खुर्ची सांबाळपाक कर्नाटकाची सुद्दां जाय तशेंच
तूं पळय न्हू आमच्या मिनिस्टरांक चीफ मिनिस्टरांक तेंचे सरकार आसतना सेंट्रलाक मेळोंक मेळना आनी तो कर्नाटकाचो कितले फावटी वचून प्रायम मिनिस्टराक मेळोन येयला कितले फावटी प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळा म्हणजे खुर्चीचो खेळ करता आनी ते म्हादईक नाचयता आवय आवय म्हणून काबार केले हेंच्यांनी आनी काय ना. मॅडम तुमकां अशें दिसना की थंयच्यो सगळ्यो रिजनल पार्टीज काँग्रेस बीजेपी आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय सेवा दल सगळे एक जावन म्हादय वाचूंक सोदता. अरे तुका एक सांगू आता सरकारान कितले आदोगाद घातल्या 17 का 18 आदोगाद घातल्या कित्याक म्हादय आमची आमकां परत मेळची म्हणून हे जे कर्नाटकात कितें चल्लां सगळें बांदकाम बिंदकाम सगळें बंद करचें म्हणून हेंचे प्रत्येक फावटी पण वेगळे वेगळे नाटक आसता पळयलां तुवें असल्यांनी हे जाता हेंच्यांनी सगळें आपल्याक जाय तशेंच केलां मरे कितें दवरलां हेंच्यांनी आदोगदी हेंचे सगळे हेंचे कितले पैसे मोडल्या कोट्यांनी पैसे मोडले म्हणून तो सुभाष शिरोडकर सांगता ते सुभाष शिरोडकर पहिली पासून हांव ताका मिनिस्टराच्या हितून पळयता केन्ना तेणें काम गलत करूंक नासलेलें आतां हे म्हादईक लागून ताका कितें सुचता म्हणून कांय कळना काय आतां जाणटेपणान बोटव्याची चड आजेच्या बोटव्याची चड गरज पडटा का खबर ना तेच्या शिरोडाच्या लोकांक कितलो उदकाचो त्रास जाता तो ताका खबर ना वचून रानान पळया मरे लोक कशे जियेता ते तुमकां खबर ना आनी तुमची प्रॉपर्टी तुमी लोकांक दिवपाक तुमकां लजूय दिसना हा सरकारान कितें केल्लें आसा हे म्हाका सांग आपली जी आसा लोक सांबाळटा हांव चीफ मिनिस्टर जालो जाल्यार हे म्हाजी सगळे हे हांव सांबाळटलो म्हणून हेंकां तसलें काय ना हेंकां काय ना बाकीच्या गांवांनी आमचे सरकार येवपाक जाय हे हेंचें मत आपले काय हेंकां ना स्वताचे स्वार्थाचे हे जाले हे खुर्चेचो खेळ हो सगळो. आतां एक फायनल प्रश्न आहा आमी तुमकां 2दा कंकुंबी मौली गांवांत हेतून पयलें जेन्ना तुमी पुजा करताली की म्हादई आमची परतून आमकां जाय म्हाका देवाचेर श्रद्धा आसा म्हाका देवाचेर श्रद्धा आसा आनी आज सुद्दां म्हादई नदीक हांव तुका खरें सांगता म्हजी आवयच मानता तिका कित्याक तिचे ताणेन म्हाजें पोट भरता म्हाजी तान वयता म्हणटकूच म्हाका तिचो रिस्पेक्ट आहा म्हणून हांव तिका उलो मारता आनी तेन्ना तिची हांवें पुजा केली हांगाय बी तिची तुमकां सांगता 9 वरी न्हेसोन बिसून तिची पुजा केली हांवें सगळ्या कडेन मागला तिचे कडेन पण हे जर शैतान अशें फाटीक लागल्या जाल्यार तिजो केन्ना अवतार उत्पन्न जातलो आनी कितें जातलें कोणाच्यान सांगूंक जावचें ना कितें आसा देवाची लाटी पळय बसता ती कडक बसता देर से आए दुरुस्त आएंगे.